प्रितीच्या भावणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा जुवांचो 5वो विस्वोर, वड 17-30 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 5:17-30. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजून तांकां म्हणलें, म्हजो बाप अजून पर्यंत वावर करीत आसा, तसो हांव वावर करीत आसा. ह्या पासून जुदेव अदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कारण तो न्हयच साबात मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको कोत्तालो. पुताचो अधिकार. जेजून तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, आपणाचेच वस्तूंगी पुताच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप कोत्ता म्हूण जे तो पळयता तेंच तो करूंक शकता, आनी जे बाप कोत्ता तेंच पुतूय कोत्ता, कारण बाप पुताचो मोग कोत्ता, आनी आपूण कोरता तितलेंय पुताक दाखयता. आनी तुमी अजाप जावचे खातीर हांचे ओन वड कोर्तुत्वां तो ताका दाखयतो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. जसो बापाक मान दिता, तसोच पुताक सगळ्यांनी मान दिवचो म्हूण बाप कोणाचीच मनसुबी करिना, पूण ताणें मनसुबी करचो सगळो अधिकार पुताच्या हातांत दिला. जी कोण पुताक मानिना ती ताका धाडला त्या बापाक. हांव तुमकां सोद पेसां, जी कोण म्हजें उतर आयकतात आनी म्हाका धाडला ताचेर भावार दवरतात, तांचे सोवे सासवीक जिवीत आसा. असल्यांक आनी खास्तीचे फोर्मोल ना, पूण ती मरणांतली जिवितांक उतरली. बरेंच हांव तुमकां सोद पेसां, मेल्ली मनशां देवाच्या पुताचो ताळो आयकुतेरी, आनी जी कोण तो आयकतात तांकां जिवीत मेळटलें. असलो वेळ येवचो जालो, होच तो वेळ, कारण जशें बापाक जिवीत आपणाचेच सोवे आसा, तशेंच पुताकूय जिवीत ताचेच सोवे आसा म्हूण बापान ताका देणें केलें. आनी मनसुबी करची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाका. समाधीनी आसा ती सगळीं ताचो ताळो आयकून तांतली भायर सुट्टेली. जाणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक, आनी जाणी वायट केलां ती आस्त सोसून उठली. असलो वेळ येवचो जालो. जेजूक गोवाय दिवपी. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना, जसो हांव आयकतां तसो हांव निर्णय दिता, आनी म्हजो निर्णय नितीचो, कित्याक हांव म्हजी खुशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक सोदता. प्रितीच्या भावणीन, आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू आयज आमकां आपल्या बापाचो बापा बरोबर संबंद कसो आहा तो त्या विशीं आयज आमकां तो शिकयता. आनी भाव भयणीनो, ही जी उतरां जेजू उलयतालो आपल्या शिसांक सांगतालो, कित्याक भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येयलो, लोक ताका ताजेर आड येयलो, कित्याक तो म्हणटालो सोर्गीचो बाप ताजो पांय म्हणून. भाव भयणीनो, आयज आमी आमच्या बापा म्हणटा, आनी आमी केन्नाच चिंतिना की आमकां देवाक आमचो पांय म्हणपाक, आमच्या बापा म्हणपाक आमकां इतलें सोंपें जाता. पूण त्या वेळार जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येयलो आनी तो म्हणटालो सोर्गीचो पांय, सोर्गीचो बाप देव म्हजो पांय, आनी तेन्ना लोक ताचेर आड येयल्लो, ताका मारूंक सोदतालो, कित्याक कोण आपल्या आपल्या देवाक पांय म्हणटा तो म्हणटा हांव देवा भाशेन. आनी आयज आमी आमी जेन्ना म्हणटा आमच्या बापा, आमी आमकां विचारूंक जाय हे प्रश्न,
जेन्ना आमी हे मागणे करता आमच्या बापा सोर्गीच्या आमच्या बापा म्हणजे आमी देवाक आमचो पाय केला जाल्यार आमी आमकां एक प्रश्न विचारूंक जाय, खरेपणी आमी ताज्या भुरग्यां भाशेन आमी जियेता? तो आमचो पाय जाल्यार आमी ताजी भुरगीं जाल्यार तो आमी आमच्या पायच्या भुरग्यांचे भाशेन आमी जियेता काय? कित्याक भाव भयणीनो, जेजूक त्या 2000 वर्सां पयलीं जेन्ना त्या संवसारांत गेलो आनी ताणें म्हणलें सोर्गीचो बाप म्हजो पाय, त्या लोकांनी ताका मानूंक ना, ताका सुकुरसार व्हेलो आनी ताका जिवेशी मारलो. आयज भाव भयणीनो, जेजू आमकां सांगूंक सोदता की सोर्गीचो पाय ताजो पाय, कित्याक तो खरीपणी देवाचो पूत संवसारांत जेन्ना येयलो तो देवाचो पूत म्हूण येयल्लो. आनी आयज भाव भयणीनो, आमी जेजूचे भावार धरून आमी आतां देवाची भुरगीं जाता. ज्या भाशेन जेजू जेन्ना ह्या संवसारान आसलो तो आपल्याच्या मनान आसलें तें, आपल्या सैमान आसलें तें करिनासलो. तो फकत त्या वेळार कितें करतालो? तो फकत एकूच आपूण तो बापाची खोशी करतालो. म्हणटच भाव भयणीनो, आमी जाणो जाल्या की जेजू ह्या संवसारान जे आपल्या सोर्गीच्या बापान सांगलेले तो करतालो जाल्यार आयज आमकां गरज आमच्या सोर्गीच्या बापाची खोशी करपाक. आनी आमच्या सोर्गीच्या बापाची खोशी करूंक जाय जाल्यार आमच्यान खोशी करूंक जाता ताच्या उतरा प्रमाणे. पवित्र पुस्तकाचेर आमच्या सोर्गीच्या बापाची खोशी बरोवन दवरल्या आमकां. जें जेजून सांगलां ती जावन आसा आपल्या सोर्गीच्या बापाची खोशी. जेन्ना तो ह्या संवसारान आसलो तो म्हणटालो हांव कांयच म्हज्याच मनान करिना, हांव फकत म्हज्या बापाची खोशी करता, जें म्हज्या बापान म्हाका सांगलां करपाक तेंच करता. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी सोर्गीच्या बापाक आमचो पाय म्हणटा, आमच्या बापा म्हणटा, आमी आमकां प्रश्न विचारुया, आमी ताजी खोशी करूंक ना जाल्यार ताजें उतर आमी आयकोया, ताज्या उतरा प्रमाणे चलया, ताजी खोशी करुया. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा देवाची खोशी. आनी जेन्ना आमी देवाची खोशी करता भाव भयणीनो, आमी देवाक दाखयता, आमच्या सोर्गीच्या बापाक दाखयता की आमी खरेपणी ताची भुरगीं म्हणून. जेजू भाशेन आमच्यान म्हणूंक जाता आमच्या बापा, म्हज्या बापा. आनी हे आमी म्हणपाक आनी हे आमच्या जिवीत भुरग्यां भाशेन देवाच्या भुरग्यां भाशेन जियोवपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सोर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.